आयच्या सत्राक आमी आरंभ करूया. स्पीकर साहेब, रूल 49(2) या रुलाच्या गोवा लेजिस्लेचर असेंब्ली रुलाच्या हाजे प्रमाणे हांव अनस्टार क्वेश्चन नंबर 11 आणि 56 या आयच्या अनुक्रमेन आसा त्या फुडल्या विधानसभेन उत्तर दिवपाची परवानगी मागता. Speaker sir, minor correction I would like to make. Star question number 1C and star question number 16A. Date to be read as 6/3/2014 instead of 6/2/2014. Where is it? On which No, page? it has been circulated. One more. On star question 80 and on star question 9A. On answer sheet, Marathi answer sheet, my name has been wrongly written as Lakshmikant Manrekar instead of Lakshmikant Parsekar. चड काय फरक ना. इतले ना आपण This has been done by your officers. ओके, आम्ही आयच्या प्रश्नकालाकडे या. पहिलो प्रश्न श्री चंद्रकांत कवळेकर. स्पीकर सर, स्टार एलेक्शन नंबर 1C. 1C. Speaker sir, answer as per cyclo style. स्पीकर सर, माननीय मंत्र्याकडे मग जाणून घेवपा जाय की दोन्ही हेल्थ सेंटर आसात, PSC बाल्ली आणि PSC केप्यां, हाजी तुम्ही सुरवात म्हणजे उद्घाटन करून लोकांक फॅसिलिटी केन्ना दिवपाक स्टार्ट करतले? स्पीकर सर, ह्या आरोग्य केंद्राच्या बाबतीन जे स्ट्रक्चर्स पूर्ण जाल्यात, इलेक्ट्रिफिकेशन जाल्लें ना. इलेक्ट्रिफिकेशनाच्या आमचे कडल्यान ज्यो प्रोसिजर जावंक जाय, पयशे प्लेस करूंक जाय, तेय केल्ले आसात. पर्टिक्युलरली केप्याच्या बाबतीन थंय लिफ्टीचे प्रोविजन आसा. SITC फॉर लिफ्ट वर्क वॉज टेंडर्ड ट्वायस, पूण रिस्पॉन्स मेळ्ळो ना. मागीर रिप्लाय SITC आसा, ही रिप्लाय आसा, तुम्ही ओपनिंग स्टार्ट केन्ना करतले? ही रिप्लाय तुम्ही दिला म्हाका. त्यामुळे ह्यो गजाली जाल्या शिवाय हांव तारीख दिवंक शकना. स्पीकर सर, हांव माननीय मिनिस्टराक इतले खातीर विचारलें डेट म्हाका कळोवची म्हणून, कित्याक हाज्या पयलीं हे 2 वर्सां भितर जितली सेशन जाली तितल्या सेशनाक म्हाका एक डेट दिल्या. फुडले 2 म्हयने फुडें अशें घालून डेटी रिकॉर्डार तुमचे आसतल्यो सगळ्यो डेटी दिल्या. अमकी डेटीक आमी उद्घाटन दोन्ही हॉस्पिटलांचे एक 5-10 दीस फुडें करून 2 हांव आज डेट इतल्या खातीर विचारी, तुम्ही आज 2 वर्सां उपरांत ही कारणं सांगतात, लायटीचें कनेक्शन ना, लिफ्टय टेंडर जालो, रिटेंडर जालो, हें जालें तें जालें म्हणून डेट तुमकां पयलीं कित्याक विचारली की हाजे पयलीं तुमी डेटी म्हाका दी, त्यो बेश्ट्यो दी. तर आज डेट दिवंक शकनात कित्याक लायटीचें कनेक्शन ना, आनी हाजे पयलीं म्हाका डेटी दिली त्यो कित्या खातीर म्हणून हांव डेट विचारता. कित्याक हांगा स्पीकर ही फकाणां चल्ला कित्या खातीर? एक सायडीन हेल्था खातीर हेका जेन्ना हो सरकार आयलो तेन्ना मिनिस्टरांनी विजीट केल्ली, 90% काम दोन्ही हॉस्पिटलाचें कंप्लीट आसलें आनी अवघ्या 3 थंय फकाणाची करप जाल्ली की 5 वर्सां लागली. 3 म्हयन्या भितर आपूण दोन्ही उद्घाटन करतलो. आज 2 वर्सां जाली, तुम्ही कारण आतां सांगतात जाल्यार इतली म्हाका डेटी बेश्ट्यो दितो तुम्ही. कित्याक हेल्थाची म्हणून विचारता, कित्याक हेल्थाचो उत्तर दिवन स्पीकर सर, माननीय सदस्याच्यो भावना हांव समजू शकता, पूण हेल्थाचो विस्तार करप हाचो अर्थ गोंयभर समतोल विस्तार करप. जे PHC केपें आसा हे स्पीकर सर बेडेड नासले पयलीं. थंय खरें म्हणजे CHC काकोडा जें आसा तें अपग्रेड करणे गरज आसली सरकारान, पूण ते थंयच दवरले आनी आपापल्या सोयी प्रमाणे ही घेतलेली आसात. दीस वॉज नॉन बेडेड, हे करता आसतना बेडेड धरले. गरज ना. राव आतां उलयता हांव. आतां आमची प्रायोरिटी जर म्हणत जाल्यार CHC काकोड्याक आसा, कारण ते
कम्युनिटी हेल्थ सेंटर आसा ते भोवतीच्या सगळ्यांक केटर करूंक जाय. ताचेर दुर्लक्ष जावन जेचेर हे काम घेतलेले आज CHC काकोडा कडेन आमकां जास्त लक्ष दिवचें पडटा. ताचें कामूय आमी हातान घेतलेलें आसा पूण ताचो अर्थ हांगा दुर्लक्ष जालां अशें मुळीच ना. हांगा लिफ्टाचो थोडो प्रॉब्लेम उरला आनी इलेक्ट्रिकल फिटिंग्स आसात. म्हज्या अंदाजान एक लिफ्ट रॅम्पाचो थंय प्रोविजन केल्लो ना. म्हणजे कितें कितें विसंगती आसात. विचार करिनासतना कोणूय तकली वापरलेली हांव नकळो थंय सांगपाक. पण फुडले एक 6 म्हयन्यात ह्यो गजाली जातीत अशें हांव म्हणटा कारण लिफ्ट जाल्ली ना थंय. स्पीकर सर, मिनिस्टर आता सांगता डेटीचे आयले 6 म्हयन्यांनी. हाज्या पयलीं 2-2 म्हयन्याची डेटी दितात तेन्ना म्हाका दिसता लिफ्ट नसली दिसता. लिफ्ट ही पयलीं साकून आसा पूण तुमचें जेन्ना काम डिले जाला म्हणटकीच आतां कॉन्ट्रॅक्टां परवडना म्हणटा वाडत गेले. हांव एकच तुमकां नदर हाडूंक सोदता CSC तुमी CSC कुडचड्या म्हणल्यार कुडचड्या अपग्रेड करनाका म्हण हांव म्हणना पूण हांव उलयतां म्हाज्या मतदारसंघाचें. आनी हे हॉस्पिटल तुमी गरज ना अशें म्हणटात काय म्हाका खबर ना. हांवें गरज ना म्हणून हां मग गरज आहा जाल्यार प्रायोरिटी म्हटल्यार हे PSC खातीर अनेक कोटी लोकांनी मोर्चा काडला थंय. प्रश्न कितें? तोच तेमी म्हाका गुणान पळय ते CSC ते विचारले कुडचड्याचे करना काय म्हणना. म्हजी केन्ना कंप्लीट जातले की लोकांची गरज आहा ती. लोकांनी थंय मोर्चा काडले की हांगा बेड सिस्टम जावची कित्याक अनेक एक्सिडेंट जावन थंय आमकां कुडचड्या वचप किंवा हॉस्पिटल वचप तितलेंच पडटा. म्हणजे ताका लागून थंय बेड सिस्टम ना, काही रातची फॅसिलिटी ना. लोक अनेक एक्सिडेंट जावन थंय गेल्ले सुद्दां आसात. पूण बेड सिस्टम ती आसची, फूल फ्लॅज PSC आसची अशी लोकांची मागणी आसली आनी त्या नुसार कामाक सुरवात केली न्ही. स्पीकर सर, बेडेड सगळी कडेन हॉस्पिटलां आसची पूण बेडेड हॉस्पिटल जातकीर दोतोर नर्सीस बाकी सगळ्यो गोश्टी दिवंक जाय की नाका. आनी त्यो मागीर 24 वरां दिवच्यो पडटात. त्यामुळे ह्या सरकारान एक टर्शरी हेल्थ सिस्टीम बसयल्लें GMC धरलां. ताच्या नंतर 2 डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल धरल्यान मागीर जे फोंडें केल्ले इम्प्रूव केल्ले सब डिस्ट्रिक्ट आसात ते तशाच प्रकारचे आमी वास्को करतात कॉटेज हॉस्पिटल आनी ताच्या शिवाय 4 CHCs ही आमी टॉप कॉन्सन्ट्रेट केल्ली आसा जेतूनसून सगळी स्टेट कवर जाता. पूण ताचो अर्थ असो न्हय की जी पयलीं घेतलेली आसात पयल्या सरकारान घेतलेली आसात ती कामां अर्दवट आसात ती आमी दुर्लक्ष केल्ली ना. ती सुद्दां घेतलेली आसात आनी फुडल्या एक 5-6 म्हयन्यान तीवूय कवर करतले. तर दुर्लक्ष केली ना म्हणप सोंपें पूण दुर्लक्ष केला म्हणून ते डिले जाले न्ही. आतां उलोवप सोंपें करप कठीण. आमी करतात तुमी उलयतात. आतां तुमी केल्यार 2 वर्सां कित्याक गेली? जालें 2 वर्सां कित्याक गेली? थंय तुम्ही भाशण करून सांगतात फक्त सगळें जाला डॉक्टर नाम उरला. आज डॉक्टराची रिजन सांगना तुम्ही आयज 6 म्हयने आनी सांगतात कांयच खबर ना. ह्या हॉस्पिटलाचे पयशे सुद्दां धरून आसले. पयशे हांवें फारीक केले. कितले ते विचार वचून PWDक मातशी चवकशी रिप्लाय दिला कितली ते 35 लाख उरलेले 35 लाख ते दिले. आतां 2 वर्सां भितर ही सगळी वेवस्था जी आसा पळय फुडली लिफ्टाची आनी बाकी गजालीची ते हे सरकारूच प्रोवायड करता. ते सगळे हॉस्पिटल बांदता आसतना ताणें जाय जाल्यार GSIDCच्यान तितले पयशे काडून दिवपाचे त्या वेळार ते दिवन ना. अर्दे पयशे दिवन मागीर उरलेले अर्दे पयशे प्रोविजन आमी करचे पडटा. आतां मिनिस्टर क्लियरली ताका सांगता की लिफ्टाची टेंडर ताणें लिफ्टाचो टेंडर फॉर्म करपाक कोण पळय आसा लिफ्ट सप्लाय करणाऱ्यांक तांच्या फाटीक लाग मातसो बेगीन टेंडर फायल कर म्हणून आमी करून घेता. स्पीकर सर हांव तुमकां नदरे हाडून इतलेच मिनिस्टर की तुमी 6 म्हयने म्हणले आतां न्ही 6 म्हयने तुमी आतां म्हणटात. CM सांगतात मिनिस्टरान क्लियर काडून रिप्लाय दिल्या. बरें आहा तुमी हेच्या पयलीं रिप्लाय दिली ना म्हाका 2 म्हयन्याची. ह्या 6 म्हयन्यान जावंक जाय जाल्यार तूं लिफ्ट वाल्याच्या फाटल्यान लाग. हांव लागू तुम्ही काय करची ना. हांव लागू तुम्ही काय करची ना. सुभाष टेंडर काढले तुम्ही काय करची ना. डिपार्टमेंट कोण हांवें सुरवातीक सांगलें लागू. ह्या सरकारचे तुमच्या लागत 2 वर्सां लागत आहा तुमच्या लागत हांव Alex Lawrence. हांव लागू कॉन्ट्रॅक्ट फाटल्यान तुमच्या वाड्यार लागलो. तुम्ही भाशण थंय करतात डॉक्टर ना म्हणून आयज सांगता लिफ्ट ना म्हणून आनी ते डॉक्टर ना म्हणून. स्पीकर सर जरी हेल्थ मिनिस्टर पयशे येयले सुद्दां जाल्यार PWD ते करता. त्यामुळे ताणें PWD मिनिस्टराच्या फाटीक लागून Alex किंवा Reginald इंजिनियराच्या मिनिस्टर वाड्यार लागू तुझे काम जालें. आता PWD मिनिस्टर हेल्थ मिनिस्टराची विचारप ना तर तांकां विचारता फुडले क्वेश्चन. हेल्थ डिपार्टमेंट ते बांदिना पयलीं समजून घे मातशें. गव्हर्मेंट जरी अंडर हेल्थाचे सुद्दां आयले जाल्यार कन्स्ट्रक्शनाचें काम PWD करता. त्यामुळे योग्य ते इंजिनियराक मातसो फॉलोअप कर. तूंय भितर मदत कर ताका. आमी करता आमी करिना म्हणून सांगिना पण लिफ्ट लागल्या शिवाय चालू केले जर तूं जाल्यार फाल्यां पेशंट
बोवाळ घालतले इनकम्प्लीट हॉस्पिटल इनॉग्रेट केला म्हणून कित्याक मेळ्ळो 2-2 म्हयन्याची- आपलो प्रश्न श्री रोहन 2-2 खवटे. म्हयन्याची डेटी इलेक्शन कशी कोड आसा श्री रोहन खवटे. रोहन बाब. स्पीकर सर रोहन बाब, हांव आतां एक सुरवातीकच सूचना दितां की तुमचे सप्लिमेंटरी जे आसात ताका इंट्रोडक्शन नाका, ताका आनीक फाटली पाठभूंय कसलीच नाका. तुमी स्पेसिफीक सप्लिमेंटरी विचारात. हे मुद्दम कित्याक सांगता, काल ज्या पद्दतीन तुमी रिएक्शन दिली हांवें थांबयतकच ती चुकीची आशिल्ली. तशें तुमी आयज करपाक जायना म्हणून आतांच सर. तुमी सांबाळून घेयात, प्रश्न विचारात. म्हणजे 3 सप्लिमेंटरी असतले. स्पेसिफीक आसूनी. आय मे बी परमिटेड टू आस्क स्टार एलक्यू नंबर 2C. स्पीकर सर, उत्तर छापील कागदा प्रमाण. स्पीकर सर, प्रिंटा प्रमाणे एनेक्स्चर बी सिरियल नंबर 13 PHC Aldona आफ्टर delimitation also is having 8 villages जवळ population of 50,000 plus which actually constitutes a community health center CHC. आज परवरी रेजिडेंट्स वाडले, NH17 वायडनिंग जाता, एक्सिडेंट्स वाडटात. हाज्या खातीर हांवें रिक्वेस्ट केल्लो की सुकूर नवें पंचायत घर आयलां थंय सब सेंटर जाता तितले बेगीन सुरू करचें. तशेंच प्रायमरी हेल्थ सेंटरा खातीर हॉनरेबल CMA कडेन रिक्वेस्ट करून 2 क्वॉटर्स JADच्यो जवळ 300 स्क्वेअर मिटराच्यो आमी घेतल्यो आनी वी रिक्वेस्टेड हेल्थ डिपार्टमेंट इमिजिएट इफेक्ट टू स्टार्ट नोईंग द अर्जन्सी ऑफ द सिट्युएशन. आतां पर्यंत स्पीकर सर विलिंगनेस लेटर जे पंचायतीचे आशिल्ले तें पावले हेल्थ डिपार्टमेंटाक, JADचे लेटर पावले हेल्थ डिपार्टमेंटाक. पयलो म्हजो प्रश्न आसा तो, ह्या दोगांचो स्टेटस कितें, तुमी केन्ना ह्यो दोनी सुरवात करतले आनी ह्यो डिले कित्याक जालो? स्पीकर सर, गोव्यांत असणारी PHCs आणि CHCs ही आम्ही वेळोवेळी अपडेट करता असताना काही नवीन PHCs निर्माण करची पडटात. उदाहरणार्थ सध्या गोव्यात 5 ठिकाणी आम्ही नवीन PHC सँक्शन केल्यात. ताणें म्हटलें जे की आल्दोनाचेर पेज येता आनी चड एरिया लागता म्हणून पर्वरी हे एक आमी नवीन मंजूर दिल्ले PHC आसा, कलंगूट हे एक आसा, मये हे एक आसा, चिंबल हे एक आसा आणि नावेली सालसेत आसा. आता पर्वरीच्या बाबतीत स्पीकर सर, सरकारचे 2 फ्लॅट्स ताच्या खातीर जागाय मेळिल्ली आसा. गव्हर्मेंट फ्लॅट्स बियरिंग नंबर सो एंड सो एडमिजरिंग 145 स्क्वेअर मिटर्स हे प्रायमरी हेल्थ सेंटर पर्वरी स्टार्ट करपाक 14 फेब्रुवारीक दिल्ले आसा. 14 फेब्रुवारी 2014. 22 जानेवारी 22 जानेवारी 2014. फुडें ताचे नंतर हांवें 14 फेब्रुवारी जे म्हटलां ते डायरेक्टर एडमिनिस्ट्रेशनान हाणें हेल्थ ऑफिसरान बरयल्यात तें आसात. ओके, बेज्ड ऑन दॅट 24 तारखेक डायरेक्टरान प्रायमरी हेल्थ सेंटर पर्वरीच्या ह्या PHC खातीर इलेक्ट्रिकल कनेक्शना खातीर एप्लिकेशन केलां. 24 फेब्रुवारीक. सायमल्टेनियसली 26 फेब्रुवारीक उदकाचें कनेक्शन मागलेलें आसा. फर्निचर आयटम्सा खातीर एखाद्रें इन्स्टिट्यूट सुरू करतलो जाल्यार फर्निचर लागता, ताच्या खातीरूय फायल मूव केल्या 28 फेब्रुवारीक. ह्यो 3 गजाली ह्यो आवश्यक आसात. ह्यो 3 गजाली ताचो फॉलोअपूय चल्ला पूण दिल्यारूच 3-4 दीस 2 दीस जाले. सुकूर फर्निचराच्या बाबतीत हांव सुकूर सब सेंटर आसा. सोपयता. फर्निचराच्या बाबतीत नवीन फर्निचर कदाचित ह्या दिसांनी करूंकूय मेळचें ना. त्यामुळे हांवें ऑल्टरनेट वेवस्था खंयच्या तरी हॉस्पिटलांत जे नवीन आमी गेल्यान थंय जुने बरे जर फर्निचर आसात जाल्यार ते हाडून तात्पुरते सुरू करणे गरज आसा का कितें जाल्यार ताचोय अभ्यास चल्ला. ती पॉसिबिलिटी विचारांत घेवन आमी करतले.